시선에 의사고 빈손에 내버전하기에 내버먹어가야 지소사다하다 지소사다시다 구속가에게요 내버먹어가요. ह्या आयचे मीस हांव तुमचे पासत पोरचे पासत भेटयता. आयज जेडन आरावच्यो आपणाचो जल्माचो दीस समोर रमता. जेडना पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 22वो आयतार आनी आमच्या सेवा धर्माचो विशय सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. जो कोण देवाचो उलो आयकता, समजून घेता आनी जिवितांत पाळटा तो जिवितांत बरेपण जोडटा. देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मानून हाडटल्या तेन्ना जेरूल आमी देवा मुखार मानवलेली जातलीं. देवाच्या उतराक मान दिवपी आनी ते जिवितांत पाळपी मनीस बरी फळां उत्पन्न करता. तशेंच आयज आमी आमच्या गांवच्या पयल्या कोणसाचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया. कुश्टा गांवाचो वावर देवान सफोल केल्या तेच पयलें फळ बापाच्या हाती करुया. आयज खेरीत भाशेन सगळ्या आमच्या गांवच्या पिकावळीचेर, वावरांचेर, यंत्रांचेर आनी खाणावळीचेर बापाचो आशिर्वाद आनी जेजूच्या रोगताचो शिवोर मागून ही दिनवासनेची भेट भेटोवया. आनी ही चिंतना मनान दवरून आयते फावट आमच्या जिवितान देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदूंक आमी पाटी उरल्या हें ओळखून आमच्या चुकींचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakutkur, Somia kakutkur, Krista kakutkur, Krista kakutkur, Somia kakutkur, Somia Mój Madeva, Usorki Alishantita Chaisa, Sosani, Sorves Moradeva, Sorki Charaya,
सोडपोतविदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या दूर वैभवा पासून आमी तुका वागता महिमा देवा उसोर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेरी तू संसाराचे पाप काताय आमची काकूत काकूत कोर तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उजळती आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू बोली एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर महिमा देवा उसोर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुजे तावन उपजोतात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चोडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगली बरी देणी पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. दुसरे सुमोटीच्या पुस्तका वेलें वाचप मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें आतां इस्रायेला तुमकां जिवीत मेळच्या खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां तांकां चोतरायेन चीन दियात आनी ती सांबाळात म्हज्या उतराक तुमी कांय चोडय नाकात वो उणें करी नाकात पूण हांव तुमकां घालता तें सर्वेस्पोरा तुमच्या देवाचे कायद्यांक पाळो दियात ते सांबाळात तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जानवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली हे कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटली खरेंच ह्या व्हडट्या राष्ट्रा भाशेन दुसऱ्या खंयच्याच पोरजेक इतली जानवाय आनी शाणेपण ना आनी खरेंच आमी उलो मारता तितले पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमचे लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्याच व्हडल्या राष्ट्रांचे देव तांकां लागीत आसतीत आयज तुमकां दिता ती सुमोटी असले कायदे आनी नेम खंयच्या व्हडल्या राष्ट्राक आसतीत देवाचें उतर हें देवाचे ओडूनकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोरा तुज्या तोंबून विराड करूंक कोणाक मेळत
सर्वेस्परा तुझ्या तोंडून विराट करूं कोणाक मेलो. चुकी विणे भोंवतात, नियनितीन चलतात, काळजांत तावन सोत उलयतात, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशांक. सर्वेस्परा तुझ्या तोंडून विराट करूं कोणाक मेलो. पेल्याक कसलेच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचांडां घालिना, खोट्या नोश्ट्या मनशांक कंटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तेल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक. जबाब सर्वेस्परा तुझ्या तोंडून विराट करूं कोणाक मेलो. कुशणें दिता वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरोप हृदयाक वायट करिना असल्याच मनशांक. जो मनीस असो चलता तो तीर आसतलो सदांकाळ. जबाब सर्वेस्परा तुझ्या तोंडून विराट करूं कोणाक मेलो. जाकोबान बरयलेली चिटी वेले वाचप. म्हजे प्रितीच्या भावा भयणांनो, सगळें बरें देणें आनी सगळें सोपून दान वयरथान येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताजे सवें कसलेंच बदलप ना, न्हय म्हूण बापाची बदलपाची सावळी पर्यान ना. आपल्या रचना भितर आनी मालगोडी खोशी जावं आपले उदार खोशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपली भुरगीं केल्यांत. तुमच्या काळजांनी ओंपलां आनी तुमकां थारोवन दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी तुमकां ताका खालती रावात. देवाचें उतर फोट आयकूंक तुमकांच फोटूंक नाकात, पूण देवाचें उतर प्रमाणीकपणान चलात. देवा मुखार नितळ आनी निश्कळ भोक्तीपण म्हणल्यार हेंच. अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखीन खोंटींनी भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेळेपणालो सारको नितळ निर्मूळ रावूंक देवाचें उतर हें. देवाचें वळूंक घराक उबी राव. सर्वेस्परा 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 soy सर्वेस्परा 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 soy. आपल्या रोसना भितर मालगुडी जावंक आनी आपल्या उदार खोशेन स्वता उतरा उरवीं बापान आमकां आपली मोगान भुरगीं केलीं. सर्वेस्परा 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 soy सर्वेस्परा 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
फारिसेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसाल्याक थावन येवन जेजू सोरशीं एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेड्या हातांनी म्हणचे हात धुनासतना जेवतात ते तांणी पळयले. फारिसेव आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली प्रमाणे बोगोर हात धुल्या शिवाय जेविनात आनी तिट्यार तावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवूंक खावंक बसनात आनी सोबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पात्रां, कोळशे आनी काश्यांची आयदनां धुवप. म्हणटूच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेल्यो चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात आनी मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात? पूण ताणें परती पाडून तांकां सांगलें, इजायासान तुमां दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा, ही पोरजां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजे सून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकून ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशांच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगलीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें वायट चिंतना, पोजोडपण, चोरयो, खून, पोरदुवार, आपस्वार्थ, खोटेपण, फटकीरपण, कामचार, निड्डुकाय, चाडयो, गर्व, मुर्खेपण ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. मोगाच्यानो कोण कोण टीव्हीचेर रेसलिंग पळयता, कोण UFC फायट क्लब पळयता. हे आतां हे स्पोर्ट्स आयल्यात, एंटरटेनमेंट थोडे स्पोर्ट्स जाल्यात खरें. पूण एक काळ आसलो आनी हें रोमांक जातालें. थंयसर ग्लॅडिएटरल गेम्स जाताल्यो. ग्लॅडिएटर्स मनशा लागीं झगडटाले. कोलोसियम आसलो व्हडलो तेंचो आनी थंयसर झगडटाले आनी जीव काडीसर तांच्यो त्यो धिरयो कश्यो, मनशांच्यो धिरयो कश्यो जाताल्यो. जानवरांच्यो न्हू, मनशांच्यो. आनी असल्या काळार तेलेमाकूस म्हटलेलो एक भागिवंत मनीस आसलो, तो टर्कीचो. आनी तो भक्तीपणान आपणाचें जिवीत जियेतालो. आनी ताका भितरल्यान जेजूचो ताळो कसो ताका आयकूंक येयलो, वच तेलेमाकूस रोमांक वच, रोमांक वच. आनी तो काडलो, रोमांक गेलो. आनी हे झगडटा, जीव काडीसर झगडटात ते पळयलें ताणें. आनी तो म्हणूंक लागलो, जेजूची शिकवण कितें सांगता? जेजून सांगलां एकामेकाचो मोग कर. आनी तुमी कितें हांगा रगत वारोयतात? हो स्पोर्ट तुमचो जीव काडपाचो स्पोर्ट बंद करात, बंद करात. ते जेन्ना हो मोदें येयलो, ते झगडटाले ते ग्लॅडिएटर्स, ते बंद जाले. पूण लोक चावलो, लोक चावलो. लोक कित्याक येयल्लो? ह्यो धिरयो पळोवपाक येयल्लो लोक. आनी थोडे जाण येयले तेलेमाकसाक, तांणी जिवेशी मारलो. आनी जेन्ना लोकांन पळयलें, सगल्याक थोंडाय कशी जाली, सगल्यांक शॉक. कित्याक एक भागिवंत मनीस ही झगडी थांबोवंक ताणें आपणाचो प्राण दिलो. आनी मागीर राजान ह्यो ग्लॅडिएटर गेम्स ज्यो आसल्यो त्यो बंद केल्यो. मोगाच्यानो तेलेमाकूस जेजूचे शिकवणे प्रमाणे, उतरा प्रमाणे ताणें आपलें जिवीत ताणें चलयलें. आनी दुसऱ्यांकूय ताचें उतर सांबाळूंक ताणें उलो मारलो.
हेंच आमकां जोणेकल्याक आयचो सेवाधर्म करूंक आपयता. देवाच्या उतरा प्रमाणे न्हूच आमी आयकूंक, पूण तें जिवितान वेव्हारान घालूंक आमकां जोणेकल्याक उलो जावन आसा. पयल्या वाचपान मोगाळ बाबा भयणीनो आमी दुसरे समृद्धीचे पुस्तकांतलें आयकलां. आतां हें पुस्तक 6th century BC, रावंड अबावट 587 BC, जेन्ना लोक बाबिलोनियन एक्झायलान आसलो, निर्वाशीक कशीं आसलीं, तेन्ना तें बरयलोलें. तो बरयणार हें ओरल ट्रेडिशन जें आसलें त्या वेळार बरोवन काडलें आनी तो संदेश दिता. कितें बयता तो? आमी हांगासर हें निर्वाशीपण भोगता. वी आर इन एक्झायल. वाय आर वी इन एक्झायल? कित्याक लागून हें सगोट जालां? देवान कितलीं बरेपणां आमचें सगळें केलीं. आदलो काळ नियाडात आनी तो उगडास करता मोइजेसा वरवीं कशें देवान पोरजेक गुलामपणांतलीं सोडयल्लीं, कसो तांकां बासायलोलो देश पोरजेक, इस्रायल पोरजेक फावो केलो आनी तो तांकां उगडास करता. मोइजेसान कितें सांगलोलें? आपूण ही आज्ञा ताणें दिल्ली तेन्ना तांकां सांगलेलें, तुमी ह्यो आज्ञा सांबाळात, कांयच सोडय नाकात. तुमी ह्यो आज्ञा, ते मानामेंत दिल्ले 10 मानामेंत ते सांबाळूंक. हे 10 मानामेंत न्हूच इस्रायल पोरजेक म्हणुया, सगल्या लोकांक ते लागू जातात. कसलें आमचें जिवीत जावंक जाय तें बेस तरेन ताणें सांगलोलें. ह्या उतरा प्रमाणे तुमी चलात आनी तुमी चलशात तर देवाचो आशिर्वाद तुमी भोगूंक पावतल्यात. ही शिकवण मोइजेसान पोरजेक दिली आनी म्हणटा तुमी तर ह्यो तर तुमी पाळल्यो न्हू जिवितान. तुमच्या सर भोंवतणचो लोक म्हणटलो कितले जाणवायेन बरे भाशेन हें चलतात. खंयचो देव आसा इतलो लागीं आपले पोरजेक? असो दुसरो लोक, दुसऱ्या देशांचो लोक तुमचे विशीं म्हणटलो कितलो देव तुमकां लागीं आसा तो पळयात. पूण आतां कितें जालां? बाबिलोनियन एक्झायलान आसात ती नियाळ करतात. खरेंच देव लागीं आसा. खूंय आमचें चुकलें वय. कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी सांबाळूंक ना. ताज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडूंक ना. मागीर तीं पावलां मारतलीं, पाप रोडटलीं, चूक वळखून घेतली. सायबा आमची काकूत कर, तुजी खुशी आमी करूंक ना. दुसऱ्या वाचपान मोगाळ बाबा भयणीनो आमी भागिवंत जाकोबाची चीट आयकल्या. हे चिटींतलें वाचप आमी आयकलां आनी हे चिटीन तो शिकयता. तो म्हणटा देवाक म्हणटा कितें जाय आमच्या धर्माचें. खरो धर्म म्हटल्यार कितें? देव कितें रावता? न्हूच ताचें उतर आमी आयकल्लें, पूण अदीक करून ताचें उतर आमी जिवितान पाळलोलें. आनी कशें दिसून येता आमी खऱ्यांनीच देवाच्या संबंदान आसा ताचें उतर पाळटा म्हूण? जेन्ना आमी गरजेवंतांचो उगडास करता, जेन्ना आमी गरीब, विधवा, अनाथांचो हुस्को धरता, तांकां पावता. भक्तीपणान आमचें जिवीत आमी जियेता. सगल्या मेळेपणांतली नितळ निर्मळ रावूंक आमी वावुरता. तेन्नाच की आमची भक्ती म्हणुया, आमचो धर्म खरो धर्म जावंक पावतलो. ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चल्लीं जाल्यार. आनी तो देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आपयता. तोच संदेश भागिवंत जाकोब आमकांय दिता. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात. आनी हो ताच्या उतरा प्रमाणे चलप म्हटल्यार दुसऱ्यांच्या गरजांक, हुस्क्यांनी आमी पावूंक. जाल्यार शुभ वर्तमानान मोगाळ बाबा भयणीनो आमी आयकलां फारिझेव आनी धर्मशास्त्री ते जेरुसाल्याक तावन गालिलियाक आयले. कित्याक आयले? जेजूचो मोग कोत्ताले देखून ताका धरूंक. कित्याक ताणें आयकल्लें काय बरें जेजू शिकयता, लोक ताचे फाटल्यान भोंवता. पूण
तो शिकयता पूण तांकां माननासले आनी ताच्यो खोडी काडूंक तांचो हेतू आसलो, शेवट आसलो. द एम वॉज टू फायंड फॉल्ट्स विथ जिजस. देखूनच ते थंयसर आयले आनी जेजूक ते विचार करतात. पळय, डायरेक्ट जेजूक एटॅक करना. तुजे शीस कित्याक आमच्या पुर्विल्ल्यांच्यो चाली पाडी नासतना ते जेवतात, खातात, तांणी हात धुवंक ना. हायजीन म्हणे हात धुवप जेवणा आदी हात धुयतात आमी, पूण तांणी ते चाली प्रमाणे धुयल्ले आसतले पूण तांची चाल आसली उमके भाशेन धुवंक जाय आसलें. उदक घेवंक जाय आसलें, मागीर तें बोटार सावन रिश्टार पासून आनी मागीर पोत्तें घांस रिश्टार सावन बोटां सारकीं धुवपाची तांची परंपरा. इतलें बारीकसाण. तूं तो जेलीन पासून गायलो त्या राबायक तर कोणें जेलीन घातलो जाल्यार तो उदक ताका पिवपाक दिलां तें तो पिवचो ना पूण तें हात धुवपाक तो वावुरतलो. तसले ते इतले कायद्यांचे मोगी म्हणुया कशें तें जाल्ले. आनी अशें म्हणटात दे हॅड बिल्ड फेन्स अरावंड द लॉ. आनी एक गजाल हांवें वाचल्या. आतां ते इतले पार्टिकुलर आसले सोनवारा विशीं ते आतां सोनवारा दीस आरशान पासून पळयनासले. आरशान कित्याक पळयनासले? आरशान तर पळयलो न्हू म्हाका म्हजो पिकलोलो केंस दिसतलो आनी तो पिकलोलो केंस मागीर हांव काडूंक वयतलो. वावर केलो, पिकलोलो केंस काडलो, सोनवारा दिसा वावर केलो. हे भाशेन तांचे असल्यो बारीकसाण्यो आसलोल्यो आनी हें तें सारकें फेथफुली पाळटाले. पूण अदीक म्हत्वाचें भितरलें जिवीत थाऱ्यार घालूंक तांची पावलां नासलीं आनी ह्यो बारीकसाणी लोकांचेर तापताले. हे फारिजेवांनी सुरू केल्लें 130 वर्सां आदीं जेजू येवचे पयलीं तें बऱ्या मनांनी सुरवात जाली. कित्याक लोक थोडे कायदे धर्माचे कायदे पाडूंक तांणी सोडलोलें. हे म्हणूंक लागले आमी पाडटले. पूण आतां पाडूंक लागले खरें पूण उपरांत ते आमचे असलो भाग्यवंत आनी कोण ना. आमचे असले व्हडपणान ते बोल्ले आनी मागीर दुसऱ्यांक किकोंत करूंक लागले. हें तांचें चुकीचें वागणूक उपरांत जाली आनी जेजू थंय ओळखता आनी तो सांगता तुमी फारिजेवा भाशेन जायनाकात. आनी ह्यो क्लेनलीनसा बाबतींत कितें ताणें शिकोवन दिल्ली तो लोकांक आपयता आनी म्हणटात पळयात भायल्यानसान कितें भितर वेता तें मनशाक मेळयना उगडास तोरात. कितें मेळयता? भितरतान भायर येता तें. तुजी वायट चिंतना जावं पोजोडपण, चोरी, खून हें सगलें मनशाक मेळयता. हें पयलें थाऱ्यार घाल. भायल्यान हात धुयलो भितरलें साफ करना कसलो फायदो? हें जेजू पोरजेक शिकयता. आज जेजू आमकां तेंच म्हणटलो भितरलें साफ कर. भितरलें जिवीत तुजें तें साफ कर. तें देवाक अदीक गरजेचें. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना मोगाळ बाबा भयणीनो आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत माणूं. कितें आमच्या जिवितान आमी साफ करूंक जाय देवाचें उतर आमकां सांगतलें. पळय उमकें तुजें सारकें ना हें थाऱ्यार घाल. ही तुजी संवय सारकी ना ही थाऱ्यार घाल. आमकां सांगतलें गरजेवंतांक पाव, पेलोत, मोग कर, हे भाशेन बोक्षी हें सगळें शिकोवन तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे तर आमचें जिवीत मांडलें जाल्यार हें सगोट आमच्या जिवितान घडोवंक पावतलें. तर ह्या मिसान वांटो घेतना आमकां सगल्यांक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक कृपा बोड जण एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सोत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो
आंकवार मोरयेंतान चलमलो पोंश पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार सोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा पोरमोणें आपले पोरजेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलोवंक आदाराचे जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. Loyal Baba, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी वायट तें पयसावंक आनी मनशाळ नोदरेन सोमेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक तशेंच पोरजेच्या सांगण्यांक कान दिवंक बरें तें निर्माण करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण देवाच्या बापाची कृपा मागुया. Loyal Baba, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमी सोमेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यांक मान दिवंक देवाचें उतर आयकूंक समजूंक आनी तें जिवितान वेव्हारान घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. Loyal Baba, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आख्या मनशाकुलाक देवाची राखण मागतना दर एका मनशांक एकामेकाचे सेवेक आयते रावंक आनी बरोबर वायटांचे झुजूंक स्वताचें नितीचें आनी प्रमाणीकपणाचें देवाचें राज स्थापूंक वावरूंक जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. Loyal Baba, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमची झाडां कोणसां रोयल्लीं फळां आनी फुलां आनी फळां खातीर बापाक दिनवासुया. आमच्या हाताचे कोश्टा वरवीं ह्या जमनीर बरीं फळां उत्पन्न जातात तर आमच्या वावराचेर आनी ह्या भुंयचेर देवाचो आशिर्वाद बापा लागीं मागुया. Loyal Baba, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत. बापा मोगाडा दर दिसा तुजी बरेपणां तूं आमकां वांटीत आसाय. ह्याय वर्सा बरें पीक तुवें आमकां फावो केलाय त्या खातीर तुका आमी आर्गां दिता आनी सगल्यांक आमकां तुज्या पुताच्या उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत आमी मांडूंक तूं आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन.
उतर म्हज्या देवाचें काळजान कोचून दवरता अर्पण म्हज्या जिवाचें बाबा मुक्ती उबारता उतर म्हज्या देवाचें म्हाका जागून हालयता अर्पण म्हज्या जिवाचें बाबा म्हाका रोयलोयता उतर म्हज्या देवाचें क्रेसी करून नोसोता अर्पण म्हज्या जिवाचें हीच नोजून ती रायता म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे असो आमची काळजां उबारुया. आम्ही ते सर्वस्वरात आहे बात सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आम्ही करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंखवारी मारयेतावन जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोंसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbaraco sorvesmoto, sorgani संसार pola, tuja wojbowa. Sorgit tuka soy soy, o sorgit tuka soy soy, sois mora cenavi etata soy, o sorgit tuka soy soy, o sorgit tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोर गोटुया. सोम्यांचे तुझे मरण नामे समोरता तुझे पुनः जीवन पोनामे पोरगोटा तुझ्या येण्याक आमी योद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा, फिलीप आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंखवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागिवोन जुजे बागिवोन धर्मदूतां आनी सर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक आमची खुशी आसा आनी ती पाडूंक आमकां आदार फावो कर म्हूण जेजून शिकयलोलें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पात खामगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. स्वर्गी पोते आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप घातले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप घातले आमची काकूत कर. देवाची शिली
संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दे शांती दे ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोमिया हे म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण जेका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोग मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसरल्या परी हांव तुका वेग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरचिल्लो कोट सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Jezusi ja Suko nas lole Zorikle piwo Na duszy zaja Tam lagla otmiał Jezusi ja Suko nas lole Zorikle piwo Da duszy zaja Tu cieszy to Jezus Cieszy tu Jezus Tu eklots Am so wysłas Tu am so wysłas Tu lata żywi Jezusi ja Baru batubi Somana korbi Poetlon sasa Tu lata żywi Jezusi ja Baru batubi Somana korbi Poetlon sasa Tu cieszy to Jezus Am cieszy tu Jezus Tu eklots Am so wysłas Tu am so wysłas Tumka Jezusi ja Do kata patka Do gluna
आमचे येतो जेसू आमचे शितुराव जेसू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास कोविड-19 पिडा सोंसतल्या आमचो सांगात दिवंक मागणे दयाल देवा सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी सोलपूस करून वयसांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडला ते आमकां बेगोवनी हाडूंक पोचे खातीर फावो तसली पावलां मारून सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. प्रितीच्या बापा सुर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशी बसुया. गेल्या आयताराक तुमचें धर्मदान जालें 8,782 रुपया 8,782 रुपीज. मिसाची मांडावळ केल्ल्या इगोजेची साफाय केल्ल्या बागिवोन तोमास समुदाय मार्रा 5 आनी सान मातियस समुदाय मार्रा 4 तांकां आमचे दिनवास. कालच्या दिसा इंग्लीश मिसाची मांडावळ सेवा धर्माची बागिवोन तोमास समुदायान केली आनी आतांच्या मिसाची मांडावळ सांत मातियस समुदाय हांणी केली तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. सोनवारा दीस इगोजेची साफाय आनी सेवा धर्माची मांडावळ करपाक युकरिस्टीक मिनिस्टर्स चोतरायदोरची येता त्या सोनवारा सांजे इंग्लीश भाशेन मीस आसचें ना आनी फुडल्या आयताराक सकाळचें 7 वरांचें मिसाची मांडावळ युकरिस्टीक मिनिस्टर्स करतलीं आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ दोतोनीचो जमो बागिवोन बार्तोलोम्यो. फाल्यांतान 30 तारखेतान सायबीण मांयचे जल्माचे पुर्बेक तयारी सुरू जाता. सो फाल्यां पयलें नोव्हेंबर सकाळची ह्या दिसांनी सकाळची मिसां आसची नात फकत स्पेशल इंटेंशन आसात जाल्यारूच आसतली नाजाल्यार मीस सांजेचें जातलें 5 वरांचेर तेस उपरांत मीस. ही नोवेनाची मांडावळ संदेशकारां आनी दोतोनीची भुरगीं करतलीं. दुसरे मीस जातूच शेतांचो बेजिमेंट जातलो. पादविकारान कोडीत करूंक लायलां. आपले उपकारी मन सगल्यांक तुमकां ताच्या बापाय सोबे जो तुमी मोग दाखयलो जेन्ना तो पिडेंत आसलो ताच्या पासत तुमी मागणी देवाक ओंपली. हॉस्पिटलान आसलो तेन्ना तुमी ताजी खबर घेतली ताजे पासत मागलें आनी कालच्या दिसा मोन्नांत वांटो तुमी घेतलो. सगल्या पासत तो तुमचो उपकारी. ताच्या बापायक सासणाचें सूख मागूंक आनी ताच्या मोन्नांत दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाक
बुजवण आमी मागुया. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं जे सवे आसूं आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार